सांत फ्रान्सिस सावेराच्या रेलिकाचे दोबाजीक दाखवणे आणि 2025 उत्सवीक वर्साचे तयारी निमित्त मागणे. सर्वेस्परा देवा,
आमच्या मोगाळ बापा, काला कालांनी तूं मनशांक आपयताय, आकारताय आनी पाठयताय. भाग्यवंत फ्रांसीस सावेराच्या आपोवण्यान आनी मिसावा पासत आमी तुका दिनवासता. तुज्या पुताच्या कुर्साचेर नदर थिरावन ताचें मन बदलप जालें. संवसारी मान सोडून मिशनरी हुर्बेन शुभ वर्तमानाचो तो धिरादीक परगटणार जालो. ताच्या रॅलिकाचे दबाजेक दाखोवणेक तशेंच 2025 उत्सवीक वर्साक आमी तयार जाताना पवित्र खुर्साच्या बोलान आमचो एकचार थिराय. तुज्या उतराच्या उजवाडान आनी परिशदीक मनान तुवें दिल्ले मिसांव सहभागिलीपणान फुडें व्हरूंक आमची पावलां उजवाडाय. अशें पवित्र आत्म्याचे स्फूर्तेन संवसाराक बोरवासो दितली शिव वर्तमानाची हुर्बेवून परगटणारां आमकां कोर. आमेन. Chica zamor gota
सोडक वखदा आमची कासामोर कोता जिव्या देवाक निवासता आमची कासामोर कोता जिव्या देवाक निवासता आयज आमचे मदें फादर मेवरीक तशेंच फादर एल्वीस आसा. ही मिसाची भेट भेटूंक आमी ताका येवकार दिता. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. प्रितीच्यानो, 9 दीस नोवेना करून खेरीत भाशेन सायबिणीचे शिगूण नियाळून आयज खुशालकायेन आनी व्हडा दोबाज्यान सायबिणीचो जोल्म दीस समोर ओंपता आनी विशोय नियाळटा. वचात देव कृपेचे माये भाशेन देवाची कृपा अणभवून शुभ वर्तमान परगटुया. सुरवेक जेन्ना एवेन पातोक आपणावन देवाची कृपा ओगडायली, त्या वेळार देवान एक नवी एव रचून पातोक नाटक करपाची मांडणी काडली. ही नवी एक जावन आसा आंकवार मारी, जी कोत नासतना जल्मली आनी जाका तिच्या आवय बापायन देवाच्या मोगान आनी कृपेन वाडयली. मारयेन देवाचे मांडणेक हूंय म्हणून संवसाराच्या उजवाडाक आमच्या सोरोंडारा जेजू क्रिस्ताक जल्म दिलो. जी देव कृपा एके वस्तोरेन ओगडायली, तीच कृपा आंकवार मारयेन आपल्या ल्हानविकायेन आनी आपल्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं पोतून मनशा कुळाक जिखून घेतली. ह्या तिच्या वतेपणा आनी मोदेस्तपणा वरवीं देवाची कृपा आमी आपणावन आनी अणभवून शुभ वर्तमान परगटूंक देवाची मोजत जोण एकलाक ह्या मिसा बलिदानांत मागुया. आनी कितें भाशेन जेन्ना आयज आवयांचो आमी दीस पाळटा आमचे फिरगोचेन, आमकां देवान सगल्यांक व्हडल्यांतली व्हडली आवय फावो केल्या ती म्हणल्यार आमची आंकवार मारिया. पूण जाते फावटी तिचे भाशेन कृपेचें जिवीत आमी जिवंक विसरल्या. देवाची कृपा आमकां तरेतरेनी मेळटा, संस्कारांनी मेळटा, देवाच्या उतरांतल्यान मेळटा. अनुभव करून जेन्ना देवाक आमी वेळ दिता आमच्या मागण्यांतल्यान, देव आमचे सगळें कितें भाशेन कृपा अवतयता. पूण जाते फावटी आमी निमा दिल्यांत, आमकां वेळ ना, वा आमी एक्सक्युजीस दिल्यांत, आमी बिजी आसा, वो कृपा जी मेळूंक जाय आसली ते कृपेक आमी फावो ती तयारी करूंक ना. जाते फावटी आमचें जिवीत भायल्यान बेश्टें उट्टें जिवीत जालां. ह्या नशिबा चुकीक लागून देवा लागीं आमी बोगसुणें मागुया. आनी देवाचे बोगसुणें दाखोवन सगळीं आमी म्हणुया. हांव पातकी सर्वपवित्र देवाक आनी तुमकां भाव भयणो सगळें हांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उंचारून वायट आदरण बरें सोडून हांवें जाती पदकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबड अपराध.
हे पासत बगेन सुदांच आंखवा मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबरिणू म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोद प्रार्थना मागता. सर्वपदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसो आमकां सासणच्या जिविताक पावूं. आमकां मरेच्या देण्या पासत आमी देवाक दिनवासून देवाची महिमा हे वेळार गावया. शांती ताच्या इच्छाक संसारी सर्वेस्वरा देवा सर्वीच्या राया सर्वमेवा बाबा बाबा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका देवास्ता तुझ्या वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा महिमा देवाक सारकी आनी शांती ताच्या इच्छाक संसारी सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्वता सोम्या देवा देवाचे शेणे तो संसाराचे पाप काढता आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्याक बसला आमची मागणे आयकून घे महिमा देवाक सारकी आनी शांती ताच्या इच्छाक संसारी कित्याक पवित्र आत्म्यान सांगतली देवा बापाचे मोरमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर महिमा देवाक सारकी आनी शांती ताच्या इच्छाक संसारी ह्या जी परब दिता रोज लुकास फेर्नांडीस आनी फामील सायबिणीची मजतीन तांचेर ताच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालूंक तांचे पासत मागता. तशेंच मांडावळ करता आमची दोतोनीची भुरगीं तशेंच कॅतेकिस्टां तांचेर बी देवाचो आशिर्वाद मागुया. आयज पिटर आनी लुइजा आपल्या काजराची 30 आनी 2 वर्सां संभ्रमतात. देवान ताचेर आशिर्वाद घालूंक मागुया. आनी आमची भयण नातेवितात आपलो वाडदीस संभ्रमता. देवान तिचेर आशिर्वाद घालचो. दुसरी आपलो वाडदीस लग्नाचो दीस संभता तांचेर बी आशिर्वाद मागुया. अनुभव करून पिडेत आसा तांकां सायबिणीन पेकोणी फावो करूंक तांचे पासत ह्या मिसांत मागुया. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा आमच्या सरबंडराक मनशा सैम दिवचे खातीर अगणीत जानवायन आनी मोगान बागेंत आंकवार मारीक तुवें जल्मा हाडली. हो तिचो जल्मा दीस व्हडा संतोशान आमी संभ्रमता. तुवें वेचून काडलोले जेजूचे आनी आमच्या आवयक फावो तो मान दिवंक आनी तिचो मोग करूंक
आनी तिची देख आनी मोसूत घेवन बाबर्तान बोरभाशान आनी मोगान वाडत वचूंक तुजी भरपूर कृपा आमकां दी. आमच्या सुमिया तुज्या पुताची दुखिसा जोकरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजभोग चलयता सासणाच्या सासना. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्परा देवान आदावांक उलो करून विचारले, तूं खूंय आसाय? ताणें जबाब दिलो, तुज्या पावलांचो आवाज हांवें पोरसांत आयकलो आनी हांव विंगडो आसा म्हूण भिवून लिपलो. देवान विचारले, तूं विंगडो आसाय म्हूण तुका कोणें सांगलां तर? हांवें आडवडलोल्या रुखाचें फळ तुवें खालें बी कितें? आदावान जबाब दिलो, तुवें म्हज्या सांगाताक बायल दिलोली, तिणेन त्या रुखाचें फळ म्हाका दिलें आनी हांवें तें केलें. तेन्ना सर्वेस्परा देवान बायलेक विचारलें, तुवें कितें म्हूण केलें? बायलेन जबाब दिलो, सोरपान म्हाका ताळणी हाडली देखून हांवें तें केलें. तेन्ना सर्वेस्परा देवान सोरपाक म्हळें, तुवें अशें केलां देखून सगल्या गोरवाशी जनावरां आनी रानवट जानवरां परस तुजेर व्हड शिराप पडूं. सगळ्या तुज्या जिवितांत तुज्या पोटार तूं चलतलोय आनी धूळ खातलोय. तुज्या आनी बायले मदें आनी तुजे सोस्ती आनी तिचेय सोस्ती मदें हांव दुस्मानकाय घालतलो. ती तुजे मस्तक माडयतली आनी तूं तिचे कोटेक चापतलोय. आदावान आपले बायलेक जीव अशें नांव दवरलें, कित्याक ती सगळ्या जिवांची आवय. देवाचें उतर हे आमचो जबाब जावन दी. तुझे दोयाल मोगाचेर पातून आसा. तुज्या आदारान हांव सुटला म्हणून आनंद बरी जावं म्हजें काळीज. जबाब सर्वेस्परा सोवे सर्वेस्परान म्हाका मोग दाखयलो, ताचे खातीर हांव ताका योना गायता. त्या सर्वेस्पराच्या नांवाक स्तोत्रासोर गीतां गायता. जबाब सर्वेस्परा सोवे
भाग्यवंत पावलून एफेसकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. देवाक आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या बापाक वाखाणणी, कित्याक ताणें आमकां क्रिस्ता सोवे सर्गीचे सगळे आत्मीक देण्यांनी भरल्यात. संवसार रचचे आदीं आपणा मुखार पवित्र कोतावीन आनी मोगान भरलेली जावंक देवान आमकां क्रिस्ता सोवे विचून काडल्यात. जेजू क्रिस्ता उद्देशी आमी आपली आपणायलोली भुरगीं जावचें म्हूण ताणें आदीं फुडें थारायलें. देवाचे खोशयेचे उदार येवजण ही आपल्या मोगाच्या पुता सोवे आमकां बोलेपणान फावो केले कुरपेची मोहिमा आमी वाखाणचे खातीर. देवान अशें केलें. देव आपले खोशे पोरमोने सगळे थारायता आनी चलयता. तर ताणेंच हें आपले पूर निर्मोना पोरमोने आमकां जेजू सोवे आपली म्हूण विचून काडली. ताची मोहिमा आमी वाखाणचे खातीर क्रिस्त येवचे आदींच आमी ताचेर भावार ठेवतली पर्जा जावंक ताणें आमकां आदीं फुडें नेमली. देवाचें उतर हें. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. सोव्या म्हयन्यांत नाझारेत नांवाच्या गालिलियांतल्या शारांत देवान गाब्रिएल दुताक एके आंकवारी सोरीन धाडलो. दाविदाच्या गोरोण्यांतल्या जुजे नांवाच्या एका दादल्या लागीं तिका लग्नाचें उतर जाल्लें. आंकवारीचें नांव मारिया आसलें आनी तिचेशी भितर वचून देवदूतान म्हणलें, नोमान कुरपेन बोल्लोले, सर्वेस्पोर तुजे सोवे आसा. ही ताची उतरां आयकून ती एकदम गाबोल्ली आनी हें नोमान कसलें जाय तें चिंतूंक पडली. पूण देवदूतान तिका म्हणलें, भिवू नाका मारये, देवा मुखार तुका कुरपां मेळ्ळ्या. आयक, तूं गोरबेस जातली आनी एका पुताक जल्म दितली आनी जेजू हें नांव तुवें ताका दवरचें. तो व्हड जातलो आनी ताका परमेश्वराचो पूत म्हणटली आनी ताच्या बापाय दाविदाचें शिवासन सर्वेस्पोर देव ताका दितलो आनी तो जाकोबाच्या गोरोण्यांचेर सासणाच्या सासणांक राज चलयतलो आनी ताचें राज केन्नाच सोंपचें ना. मारयेन देवदूताक म्हणलें, म्हाका दादल्या लागीं कसलोच संबंद ना म्हणटूच हें कशें घडटलें? आनी देवदूतान जाप दिवन म्हणलें,
पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमेश्वराची शक्ती तुजेर सावळी घालतली. ह्याच खातीर तुजे तावन जल्मतलो त्या पवित्र भुरग्याक देवाचो पूत म्हणटली. आनी पळय, तुजे सोयरे एलिझाबेथीन जाणटे पिरायेर एका पुताचो गर्भ सांबाळला आनी वांचणी म्हणटाली ती आतां 6व्या म्हयन्याची आसा, कित्याक देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. तेन्ना मारयेन म्हणलें, ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकूर, जावं म्हजी सोवें तुज्या उतरा पोरमोणे. आनी देवदूत तिचे सोरशिल्लो कडसल्लो. जेसू क्रिस्ताचे शोभोर्थ महान हे तुका क्रिस्त. मोगाळ भावा भयणांनो, अपुर्बायेच्या भुरग्यांनो, आमी जेन्ना आमचो जल्म दीस सोमारोमता वो आमच्या जल्माच्या दिसाक आमी सगळे खुशाल आसतात. खुशाल आसनात भुरग्यांनो? खुशाल आसनात तुमच्या बड्डेया दिसाक? आसतात न्ही? सगळीं खुशाल आसतात. आमच्या जल्मा दिसाक वो आमचो कोणूच घरचो जावं म्हजो आवय बापूय वो घरची भाव भयण कोण जल्म दीस सोमारोमता आमी खुशाल आसता. आनी कांयच आमकां सगल्यांक खुशाल जावंक कारण आसा, कित्याक आमची सोर्गींची आवयचो आमी जल्म दीस सोमारोमता. ती आमची सोर्गींची आवय न्ही आमकां देवा लागीं जायतीं बेसावां मागून घेता. आनी कांयच तिचो जल्म दीस सोमारोमता आसतना आमी आमचे आवयांचो उगडास करता. आनीक हो आवयांचो दीस, आवयांक मान दिवंक हो किरीत दीस, आवयांचो दीस आमी पाळटा. तुजेच हीच सोमारोमणी मनान धरून आयज देवाच्या उतराचेर नियाळ करूंक एक ल्हान घडणी आवयांच्या जिविताक सोर जाता ती तुमचे मुखार दवरता. फुडें आमी ही घडणी आयकल्या जायत, पूण आमच्या नियाळाक आयज ही घडणी फायद्याची जावं. भाव भयणांनो, आमी जाणा मादर ट्रेजाच्यो सिस्टरी न्ही त्यो कोण नासलेल्यांक आसरो दितात. आनी अशेंच एक पावटी मादर ट्रेजाच्यो सिस्टरी खंय भोंवडेक गेल्यो, लोकांक मेळूंक, कोण नासलेल्यांक मेळूंक. आनीक ती रस्त्याचेर भोंवडी गेल्ली आसतना खंय तांकां एक भुरगो, ल्हान भुरगो मेळटा. ताका सारकें न्हेसोण नासलोलें आनी घोडे सारकें जेवणूय ताका नासलें जाय. आनीक पळोवंक सारको उसोक दिसतालो. आनीक मादर ट्रेजाचे सिस्टरीन खंय ह्या भुरग्याक घेतलो आनी तांच्या कॉन्वेंटान ती घेवन गेली. ताका न्हाणयलो न्ही ताका जेवण दिलें, बरे कपडे घातले. पूण सांज जातूच खंय हो भुरगो पळून गेलो. कोणाकूच खबर ना हो भुरगो खंय गेलो. कांय दिसां उपरांत खंय परतून ह्यो सिस्टरी, मादर ट्रेजाच्यो सिस्टरी आनीक एक भोंवडेक गेल्ले कडेन होच भुरगो तांकां मेळटा. परतून ताचे आंगलें मेळ्ळें आसलोलें, उसोक जाल्लो. आनीक तेन्ना ताका विचारतात आनी परतून ताका आपल्या घरांत हाडटात. ताका जेवण दितात, नवे कपडे दितात. आनीक सांज जाता म्हणटूच तेच भाशेन खंय हो भुरगो तांच्या घरांतलो पडून वेता. तशेंच कांय दिसां उपरांत परतून ह्यो भोंवडेक गेल्ले कडेन मादर ट्रेजाच्यो सिस्टरी परतून ह्या भुरग्याक ती भेटतात, परतून ताका हाडटात. आनी असल्या वेळार तांचे वडील तांकां सांगता, पळय ह्या भुरग्याचेर नदर दवरात, ताका कपडे दियात, जेवण दियात, पूण सांजे भायर सरून वेता जाल्यार खंय वेता तो ताचे फाटल्यान वचात. आनी खंय हो भुरगो ताका जेवण दिलें, कपडे दिले. आनीक सांज जातूच खंय तो ह्या घरांतलो भायर सरून गेलो.
आनी मदर ट्रेजाच्यो सिस्टरी ताका पळोवन आसलोल्यो आनी तो खंय वेता ती पळोवंक ह्यो सिस्टरी ताच्या फाटल्यान गेल्यो आनीक तो हो भुरगो एका झाडा सुरशी पावलो आनीक झाडाच्या मुळान थंयसर एक वस्तोरी आसली थंयसर तो गेलो आनीक तेन्ना खंय मदर ट्रेजाची सिस्टरीन ताका म्हणलें तूं हांगा कित्याक आयलाय तुजें घर आमचे आमी रावतात थंयसर तूं आमचे बरोबर यो हांगासर रावनाका आनीक ह्या भुरग्यान म्हणलें खंय म्हजें घर हांगा ह्या झाडा मुडांत म्हजें घर आनी ताणें खंय ह्या भुरग्यान थंयसर वस्तोरी आसलोली तिका बोट दाखोवन म्हणलें खंय ही जावन आसा म्हजी आवय आनी हें जावन आसा म्हजें घर थंयसर न्हय आनी ह्या भुरग्यान म्हणलें खंय जंय म्हजी आवय आसा तें जावन आसा म्हजें घर ते झाडा मुडांत ताची आवय बिराड घेवन गरीब रावताली त्या भुरग्यान म्हणलें जंय म्हजी आवय आसा तें म्हजें घर भाव भयणांनो आयज आमी आवयांचो दीस पाळटा सायबिणमाच्या जल्माच्या परबे दिसाक हो आवयांचो दीस आमी पाळटा आनी आयज आमी आवयांचे लोक घालता आसतना म्हणटा एक आवय आपल्या मोगाचे उबेन घोरापो बांदता घर बांदता घर म्हणटा आसतना न्हयच फकत फातरांनी बांदलोलें घर म्हणटा आसतना घोराबो जी एक आवय आपल्या मोगाचे उबेन वाडयता आनी पोसता आनी हेच पासत आवयांचे देणें व्हरतें आनी आवयांचे देणें कोणाकूच सोर करूंक जायना तिचे त्याग हुस्के दाखयता आवय आमकां दाखयता आपल्या भुरग्यांक दाखयता तो मोग कोणाक सोर करूंक जायना आनी कांयच आमी सायबिणमांयची परब जल्माची परब समारंभ आसतना सायबिणमांयच्या जिवितांत आमी पळयता तिवूय जावन आसा आमची स्वर्गींची आवय आनी ती सगल्यांक आमकां भोव करून आमच्या आवयांक ती कशे भाशेन आमच्यांनी तिचे भाशेन कुरपेचें जिवीत जिवंक जाता आनी आयज आमी हो सोबीत विशय विंचून काडला देव कुरपेचे माये भाशेन देवाची कृपा अणभवून शुभ वर्तमान परगटुया एक आवय कशें आपलें घर कुरपेन भरलोलें आपलो घोराबो कुरपेन भरलोलें करता काय हें पळोवंक आयज देवाच्या उतराचेर भाव भयणांनो आमी हो नियाळ करूया आयज देवाचें उतर आमी आयकलां कुरपेन भरलोलें जिवीत म्हणटा तें कितें काय कुरपेन भरलोलें जिवीत म्हणटात तें पवित्र जिवीत आयज दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकलां भाग्योन पावलो एफेसकारांक बरयल्ले चिटींत आमकां म्हणटा देवान आमकां संवसार रचचे आदींच पवित्र आनी कोतावीण जावंक आपयल्यांत म्हणटूच हें जावन आसा आमचें श्रेश्ठ आपोवणें पवित्र जावचें पातका विणें जिवचें पातकाक पयस रावन जिवचें आनी हें आमी सायबिणमांयच्या जिवितांत पळयता न्ही सायबिणमांय सदांच पातकाक पयस रावली पवित्रतायेन जियेली भाग्योनपणेन जियेली आनी स्वर्गींची आमची आवय आयज आमकां सगल्यांक देव कृपेचें जिवीत अणभवूंक आदार दिता म्हणजे आमचें पवित्रपण सांबाळूंक आनी पातकाक पयस रावंक वायटाक पयस रावन पवित्रपण सांबाळूंक हुस्कायता आनीक एक आवयच्या जिविताचेर आमी नियाळ करता नदर मारता आसतना एक आवय आपल्या कुटुंबांत आपलो घोराबो कुरपेचो जावंक जायतो वावर करता ल्हानूच आसतना आमी पळयता कशे भाशेन एक आवय न्ही आपल्या भुरग्यांक देवाची वाट शिकयता देवाची शिकोवण दिता ल्हानूच तान पवित्रपणान आपल्या भुरग्यांक वाळोवंक जायते त्याग सॅक्रिफायस करता हें जावन आसा तें कुरपेचें जिवीत जेन्ना आमी आमच्या कुटुंबांत पवित्रपण सांबाळटा पातकाक पयस रावता आमी खऱ्यांनीच देव कुरपेचें जिवीत सायबिणमांय भाशेन जियेता
आनी आमकां चड गरजेचें. देव कृपेचें जिवीत जें आमकां मेळ्ळां, आमकां हें देव कृपेचें जिवीत बावतिजमा उद्देशान संस्कारा उद्देशी मेळटा तें आमी सदांच सांबाळूंक आनी एक आवय आपल्या भुरग्यांक हें पवित्रपण सांबाळूंक जाय तो आदार दिता. ह्या दिसांनी आमी जायते सायबीण मांयचे परबेक तयारी करता आसतना सायबीण मांयक लागतले जायते माथाळी टायटल्स. हांगासर आमचीं भुरगीं सुरवातेक जेन्ना आमी पुरसांव काडून आयल्यान, मिरवणूक काडून आयल्यान ती आमचीं भुरगीं हांगासर आयल्यान. आनीक एक पयलोच आमी नियाळ केल्लो तो म्हणल्यार सायबीण मांय जावन आसा बोडव्यांची राणी. बोडव्यांची राणी कोणा लागीं आसा? भुरग्यां लागीं कोणा लागीं टायटल आसा बोडव्यांची राणी? हू हॅज गॉट द टायटल? क्वीन. बोडवो. ओके. सो क्वीन ऑफ एंजल्स. सो क्वीन ऑफ एंजल्स. आयज आमी भुरग्यांनो एका बोडव्याची खबर आयकल्या शुभ वर्तमानांत. कोणू सांगचो म्हाका तें बोडव्याचें नांव? बोडव्याचें नांव कितें तें? बोडव्याचें नांव कितें? वॉट्स द नेम ऑफ द एंजल? आमी शुभ वर्तमानांत आयकलां भुरग्यांनो. कोणूच? येस, एंजल गॅब्रिएल. म्हणटच बोडवो आमकां कितें दाखयता? बोडव्याक कसलेंच पातक ना. बोडवे जावन आसात पवित्र. आनी सायबीण मांय पवित्रपणान जियेली. आयज आमकां देवाच्या उतरांत सांगता हें जावन आसा आमचें आपोवणें पवित्र जावंक, बोडव्या भाशेन जावंक. म्हणटच बोडव्या भाशेन आमी पवित्र पातकां विणें आमी जियेता तेन्ना खऱ्यांनीच आमी देव कृपेचें जिवीत जियेता. म्हणटच आयज आमकां सायबीण मांय सगल्यांक पवित्रपण जें आमकां मेवलां तें सांबाळूंक, आमच्या कुटुंबांत सांबाळूंक आमकां सगल्यांक हुस्कायता. तोच ही आमी देख घेवया सायबीण मांयची. कॅन गो बाबा. तोच नियाळ फुडें व्हरता आसतना देव कृपेचें जिवीत आमी पळयलां. पवित्रपण सांबाळचें. टू बी लायक एंजल्स. न्हू कसलेंच पात वायट पवित्रते. दुसरें हांव नियाळटालो आयज सायबीण मांयच्या जिवितान देव कृपेचें जिवीत म्हणटात तें कितें? देव कृपेचें जिवीत म्हणटात तें आमी पळयता भिरांती विणें जियो. भिरांती विणें. आयज शुभ वर्तमानांत आमी पळयलां जेन्ना हो आंज बोडवो सायबीण मांयक संदेश घेवन येता तेन्ना सायबीण मांय घाबरता, भियेता. आनी उपरांत आमी पळयता सायबीण मांय जी तिच्या जिवितांत ती आयलोली भिरांत देवाचेर पात येवन पयस करता. आनी तिच्या जिवितांत भिरांत येना. भियेली भिरांत तिच्या जिवितांत आयली पूण उपरांत आपलें जिवीत देवाच्या हातांत घालता. देवा तुजी खुशी जावं, तुजी येवजण तुजे उतरा प्रमाणे म्हजें जिवीत जावं. म्हणटच देवाचेर पात येता. देवाचेर पात येवन आपलें जिवीत देवाच्या हातांत घालता. म्हणटच देव कृपेचें जिवीत म्हणटात तें भिरांती विणें जियोप. सदांकाल आमचो विस्वास देवाचेर आसूं. आनी हें सायबीण मांयन केलें. ही सायबीण मांयन भिरांतीन पयस रावली आनीक देवाचेर पात येवन जियेली. आनी कुटुंबांत आमी हेंच पळयता. एक आवय भुरग्यांची भिरांत पयस करता. आनी आमी जाणाव भुरगीं आपली आवय बरोबर आसतना तांकां कसलीच भिरांत ना. हें जावन आसा आवयचें एक व्हडतें देणें. आवय लागीं आसता भुरगें तेन्ना ताका कसलीच भिरांत ना. कित्याक एका भुरग्याचो विस्वास आपले आवयचेर सदांच. म्हणटच देव कृपेचें जिवीत हेंच भिरांतीन पयस रावन. आमकां जायती भिरांत आसा आमच्या कुटुंबांत जावं आमच्या जिवितांत भिरांत आसा. पूण बरोबरूच आमकां सायबीण मांय हुस्कायता की आमी देवाचेर पात येवन जियोंक. हे भाशेन
भावा भयणांनो आमी देव कृपेचें जिवीत जियेता आमी आनीक माताळे पळयल्यात पात्रेकारांची राणी न्ही प्रोफेतांची राणी आपोस्तलांची राणी कोणा लागीं आसा ते टायटल 3 टायटल्स कम फॉर्ड पात्रेकारांची राणी प्रोफेतांची राणी क्वीन ऑफ प्रॉफिट्स आनी आपोस्तलांची राणी क्वीन ऑफ एपोसल्स ओके सो पात्रियाक कोण म्हाका सांगसा भुरग्यानो आमच्या पवित्र पुस्तकांत एका खंयच्याच पात्रियाक कॅन एनीवन टेल मी एनी वन नेम ऑफ द पेट्रियाक इन द बायबल येस एब्राहिम वेरी गुड सो पात्रियाक अब्राहम देन प्रोफेतांची राणी कॅन एनीवन टेल मी वन ऑफ द नेम एनी नेम आयजाया वेरी गुड तेंची नांवां आसात न्ही प्रॉफेट आयजाया आनीक मागीर आसा आपोस्तलांची राणी एका आपोस्तलाचें नांव कोण सांगो म्हाका अपोसल Jesus said 12 apostles. Can anyone tell me any what? Yes. Judas. Yes. Okay. Apostle. म्हणटूच ह्या हे तिनूय माताळे भुरग्यांनो सायबीण मांयक दिल्ले आसात पात्रियाक आपोस्तलांची राणी आनी प्रोफेतांची राणी तांच्या जिवितांत आमी कितें पळयता पात्रियाकाच्या जिवितांत प्रोफेतांच्या जिवितांत आपोस्तलांच्या जिवितांत आमी पळयलें जाल्यार तांचें जिवीत आमी वाचता तेन्ना हे मनीस देवाचे भक्त ते तांच्या जिवितांत जायती भिरांत आयलोली अब्रामाच्या जिवितांत भिरांत आयली जेन्ना देवान ताका मागलें तुज्या भुरग्याक बोली भेट प्रोफेतांच्या जिवितांत जायती भिरांत आयली जेरमायाच्या जिवितांत कितलीच भिरांत तो भिरांतीन म्हणूंक लागलो आमी जाणा तेच भाशेन जोना प्रवादी भिरांतीन पळून गेलो तेच भाशेन आपोस्तल तांच्या जिवितांत भिरांत आयलोली आपोस्तलांच्या जिवितांत पूण हे भोग कितें करतात देवाचेर पातयेतात देवाचेर पातयेवन ते आपलो वावर फुडें व्हरतात आनी हेच आमी सायबीण मांयच्या जिवितांत पळयता सायबीण मांयच्या जिवितांत भियेली गाबोल्ली आमकां देवाचें उतर सांगता पूण तिचो विश्वास देवाचेर जालो आनी हेच पासत आमी हे सायबीण मांयचें हे व्हरतेपण आमी पळयता बसात भुरग्यांनो सेट म्हणटूच देव कृपेचें जिवीत आमी देवाची कृपा अणभवतले जाल्यार आमच्या जिवितांत भिरांत येता तेन्ना आमी सदांच देवाचेर पातयेवंक गरज देवाचेर विश्वास दिवंक गरज हें जावन आसा तें देव कृपेचें जिवीत जी सायबीण मांय आमकां सगल्यांक शिकयता आनी एक आवय आपल्या कुटुंबान भुरग्यांक शिकयता देवाचेर पातयेवन भिरांत येता तेन्ना देवाचेर पातयेवन रावन शिकयता आनी तेच भाशेन नियाळ फुडें व्हरता आसतना तिसरो गूण आयज सायबीण मांयचो नियाळटा तो म्हणल्यार सायबीण मांयन सदांच पातकाचेर झुजली आनी देवान तिचें जिवीत आदी फुडेंच पातका विणी सांबाळलोलें कित्याक ती जेजूक पुताक जल्म दिवची आसा पातकाचेर झुजली आनी कांयच पयल्या वाचपांत आमी आयकलां उत्पत्तीच्या पुस्तकांत जेन्ना पयल्याच मनशाक आदावेबी जेन्ना ही देव कृपा ओगडायली तेन्ना देवानी भासावणी केली एके वस्तोरे उद्देशी हांव ही कृपा परतून हाडटलो कृपा दितलो आनीक ही वस्तोरी कोण ही वस्तोरी जावन आसा भावा भयणांनो सायबीण मांय सायबीण मांयन सदांच पातकाचेर झुजली ताळण्यांचेर झुजली आनीच आमची स्वर्गींची आवय आमकां सगल्यांक पातकांचेर झुजूंक ताळण्यांचेर झुजूंक आदार दिता गोठाय दिता आमकां स्फूर्ती दिता आनी एक आवय आपल्या कुटुंबाच्या वांगड्याक आनी भोव करून आपल्या भुरग्यांक ही पातकाचेर झुजूंक आमकां सगल्यांक एक आवय
आदाराची जाता. हो तो सायबीण मायेचो गूण आमी नियाळटा आनी अशें आमी करता तेन्ना भावा भयण्यानो आमच्या कुटुंबांत जेन्ना पातकाक पयस रावता ताळण्याचेर झुजूंक आमी झुजता देंवचाराच्या ताळण्याचेर झुजता आमच्या जिवितांत कुटुंबांत सवस्काय मेळटा. सायबीण मायन पातकांचेर झुजली आनी हे पासत सवस्कायेन ती जियेली. हेच पासत आमी तिका हो मातळो दिला सवस्कायेची राणी आनी शांतीन ती जियेली. सवस्कायेची राणी मातळो कोणा लागीं आसा याद? सवस्कायेची राणी, क्वीन ऑफ पीस. शांती आमच्या जिवितांत भावा भयण्यानो येता जेन्ना आमी पातकांचेर देंवचाराच्या ताळण्याचेर झुजता जे सायबीण मायन केलें. आनी तेच भाशेन हेरूय माताळे आसात न्ही जे सायबीण मायक लागू जातात आनी तीच माताळे आमचे जिवितांत आमी जियोवन आमी देव कृपेचे जिवीत जियो. खूब म्हणटच भाव भयण्यानो आयज देव कृपेचें जिवीत कितें तें आमी नियाळ्ळां देवाच्या उतरांतल्यान. देव कृपेचें जिवीत म्हणल्यार इतलेंच आमचें पवित्रपण सांबाळचें. देव कृपेचें जिवीत म्हणल्यार देवाचेर पात येवन रावन भिरांत पयस करचें. देव कृपेचें जिवीत म्हणल्यार सदां काळ देंवचाराच्या ताळण्याचेर वायटाचेर आमी सदां काळ झुजचें. हें सायबीण मायन केलें आनी जी कृपा सायबीण मायक देवान दिल्ली ती सदां काळ सायबीण मायन सांबाळ्ळी. हे पासत देवा मुखार ती महान जावंक पावली, बोड जावंक पावली. आमकांय देव कृपा मेळ्ळ्या. बावतिजमांत आमकांय कृपा मेळ्ळ्या आनी संस्कारांनी आमी वांटो घेता तेन्ना देव कृपा मेळटा. जोण एकल्यान आमी वावरूंक गरज. ही कृपा सदांच जिवीत सांबाळूंक. तर आयज सायबीण मायक आमी मान दिता आसतना सायबीण मायक आमी फुलांनी नेटयता आसतना हांगासरूच आमची भक्ती सोंपना. आमी खऱ्यांनीच सायबीण मायक मान दितले जेन्ना तिचें जिवीत आमच्या करूंक आमी वावुरता तेन्ना तिचे भाशेन आमच्या जिवितांत देव कृपा सांबाळटा तेन्ना. तर आयज सायबीण मायक आमी मान दिता आसतना आनी आमच्या आवयान पासत आमी कितेंच मागता आसतना ओदीक आनी ओदीक भोव करून आमच्या कुटुंबांत देव कृपेचें जिवीत आमी जियोंक देवान आमकां दिल्या ती कृपा सदांच आमच्या कुटुंबांत जिवितांत जिवीत सांबाळूंक आनी के भाशेन खऱ्यांनीच आमी सायबीण मायच्या मोगाची सायबीण मायची खोरी भोगता म्हूण परगोट करूंक देवाची कृपा आनी बळ ह्या पवित्र मिसाचे भेटेंत मागुया. उभी राहूया. देवाचे उतर आयकून आमचो भावार्थ आमी जागोयला. आमचो भावार्थ उच्चारून सगळीं आमी ह्या वेळार सोत मानता म्हणया. सोत मानता देवा आनी जदविस्ता ताच्या क्लस्पुताक आमच्या सुमियाक तो भोगदत्म्या गुरबी गोड समोलो आंकवान मरदाय समोलो पोंस वेल्ला काल तरी कोर्स असले तुका कुडसार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपलो ते मोल्या मदें दिलो तिसऱ्या दिसा लतलो जिवन जाला स्वर्गात चडलो सुर्ग फुलता त्या बाबा जेजुवाक बसला तो जिव्या मनची मसिबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यांक कातरी भविष्यबे बोगच्या तेतकार पातकांचे बोगसुणी कुडीचें जिवणपण सासणेचें जिवीत आमी. हे वेळार आमची गरजो आमची मागणी देवा मुखार आमी बारुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी आमचे स्वर्गीच्या आवयचो मोग आनी भक्ती आपल्या पोरचेच्या काळजांत रिगोवंक आनी तिची भक्ती विशीं
तरेकवार दुबाव आनी प्रश्न उप्रासतात तेन्ना फावो ती शिकवण दिवंक प्रश्न सुटावे करूंक ते वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. देवा बाबा आमचे मागणे आयकून घे. स्वर्गीच्या देवा बाबा आमचे मागणे आयकून घे. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आपली खुशी करूंक न्हय पूण गरीब आनी समाजाचे देगेर आसात त्या मनशाचे होक राखूंक आनी सगळ्या धर्माच्या लोकां मदें एकवट बांदून हाडटात तसल्यो सवलती तयार करूंक तांकां पवित्र आत्म्याची कृपा मागुया. स्वर्गीच्या देवा बाबा आमचे मागणे आयकून घे. स्वर्गीच्या देवा बाबा आमचे मागणे आयकून घे. नोवेनाच्या दिसांनी सायबीण माय वयर केल्ल्या नियाळा वरवीं आमच्या काळजांनी तिचे सोवे ओदीक मोग वाडूंक आनी तिका फावो तो मान आमच्या घोराब्यांनी आमी दिवंक बाबाचो आदार मागुया. स्वर्गीच्या देवा बाबा आमचे मागणे आयकून घे. स्वर्गीच्या देवा बाबा आमचे मागणे आयकून घे. आयज आवयांचो दीस समोरपताना आमच्या आवयांक आमी मानान आनी मोगान लेखूंक तांकां फावो तो रेस्पेद मान दिवंक आनी ह्या वरवीं तांचे कश्ट आनी त्रास सुफळ करूंक बापाची कृपा तांकां मागुया. स्वर्गीच्या देवा बाबा आमचे मागणे आयकून घे. स्वर्गीच्या देवा बाबा आमचे मागणे आयकून घे. आयच्या मिसाची मांडावळ करतल्या देव संदेशकारांनी तशेंच दोतोनीच्या भुरग्यांनी देवाच्या बळाचेर पातयेवन जिवितान निर्णय घेवंक आनी मारये मायचे देखीन जेजूच्या संबंदान वाडोवन घेतलेलो अनुभव दुसऱ्यांक वांटूंक देवाची कृपा तांकां मागुया. स्वर्गीच्या देवा बाबा आमचे मागणे आयकून घे. स्वर्गीच्या देवा बाबा आमचे मागणे आयकून घे. आयची परब सुप्रमता रोज लुकास फेर्नांडीस आनी फामील तशेंच आयचो आपलो वाडदीस सुप्रमता नातिविदाद आनी काजराचो दीस पिटर आनी लुइजा तांचेर आशिर्वाद घालूंक सायबिणीच्या मार्गदर्शनाखाल ताणें आपलें जिवीत सारूंक आनी सदांच सायबिणीच्या आश्रयकाल आपलें जिवीत ताणें मांडून हाडूंक तांचे पासत आमी मागुया. स्वर्गीच्या देवा बाबा मागणे आयकून घे. स्वर्गीच्या देवा बाबा आमचे मागणे आयकून घे. बोदळ बाबा जी मागणी आमी बोयल्यान तांचेर आशिर्वाद घाल तुका तावे आमचे गोडसो आमचें मन तुजे सणवायन बरेपणान बरें तेमकां फावो कर आमी मागता क्रिस्ता आमचे सुम्या वरवीं.
मुकुट उंडो आनी सोरो. नोविनाच्या दिसांनी आमी सायबीन मायचे रानये ह्या माथाल्यांचेर नियाल केला. देव बाप वरवीं तिका मेलोल्या स्वर्गा आनी संवसारा वयर पदवी आमी ओळखल्या. हे तिचे पदवेक न्हय संवसारांत पूण स्वर्गांत आसलोले बोदवे तशेंच सांता भोगता मान दिता. हो मुकूट बापाक उबारतना आमी सायबीन मायेक राणी कोशी आमच्या गोरेब्यांनी स्विकार करता म्हूण आमी भास दिता. तशेंच उंड्या आनी सोऱ्या वरवीं आमी आमचें जिवीत सायबीन मायच्या हातांतल्यान बापाक उबारुया. कानाच्या लग्नांत जे भाशेन तिका त्या गोरेब्याचो हुस्को आसलो तेच भाशेन आमच्या गोरेब्याचे हुस्के ती बेस बोरी बापा सोशी व्हरतली म्हूण आमकां खात्री आसा. हेच मनान दवरून हो मुकूट उंडो आनी सोरो याज्ञिकाच्या हातांत वंपुया. म्हजे बाब आमचे बलिदान सर पवित्र देवा बापाक मानता तसले सामून मागा. भोव मोगाळ बापा, व्हडा मोगाल आंकवारीच्या कुसव्यान आमचे मनशा सम घेतलेल्या तुज्या पुतान आपल्या आवयचे आंकवारपणी बाडूंक ना पूण तें पवित केलें. तो तुजो पूत जेसू आमकां आमच्या पातकांचे सर बुडावण्यांतली निवारून दिसान दीस अदीक पवित करूं आनी ह्या वेळार आमी करता ते आमचे जिणेचें समर्पण आपल्या समर्पणान घेवन तुजे मुखार व्हरून पावूं. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्वर तुमचे सवय हांसूं. आमची काळजां उबारूया.
सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूं ह्या सर्वेस्परा पवित्र बापा सुर पवित्र सासनशी देवा सूप कडेन सोबताय आमी तुका दिनवासूंक फावो ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आंकवार मरेची जल्माची परब आमी आयज संभरमतना आनी तुका नमन करतना एका थड्यान आमी तुका वखाणटाव तुका वंदिताव तुजी कितें परगटाव आपल्या अंगपापणाची बोडवेक सांबाळून पवित्र आत्म्याची कृपेन तुज्या एकल्यास्पदाची ती आवय जाली आनी सास्तीक प्रकाश तेणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सुमी ताजे देशीन देवदूत आनी सगळीचो सगळो दलबार तुजी तो मेमा वाखाणटात तांची संगाती आमचेय ताळे मेळून आनंदान तुजी स्तुती आमी गायता तुझ्या बोय बाबा बुजुर्गी तुका जायचो सर्वेस्पराचे नावे येता दाखवाचो बुजुर्गी तुका जायचो बाबा करोसून पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाचो जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून येणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोद आपलेच कुशीन कोश्ट मरोन सुसंगेच्या आदी तेणें उडो घेतलो तुका दिनवासून तो मुडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुडलें ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची तेच परी जेवण जाचोच ताणें काच घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवी आनी सासणीक करडाचें रगत पातकांचे बक्षुणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बाबार्थाचो कूट पोहर गोठोया Jesu, तुझे मरण आमी समरमता सोम्या जेसू तुझे पुराचे बंकन परगटा सोम्या जेसू तुझे अवैल्य बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपूर्ण उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्यान देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड नगो शिवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या बरोबर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा सिमियाव आमच्या आदारी गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय नवजिवनपणाचो परमास्त धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरचडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अंकवार मारे देवाची माय सांगाती भाग्यन धर्मनतान सोडखाणी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं
त्याचेच बोरफी त्याचेच सांगाता त्याचे सुदाय पवित्र आत्म्याच्या एकपळान सोलपलवेदार बापा सोलबंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना देव आपली कृपा आमचेर ओतयत आसा पण आमचें काळीज मन आमी ताचे कृपेक उक्तें करूंक जाय तर संस्कारांनी देवाच्या उतरा वरवीं मनभोव करून स्वाभिमानचे उद्देशी जी कृपा आमकां फावो जाता ती कृपा अणभवून जिवीत आमचें पवित्र करूंक देवाची कृपा आमकां आमचे बापा म्हणटना मागुया. आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी गोशी सरकार सुद्दां तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पथकां बगोस आनी आमकां तळ्ळेंक पडूं नाका उलवडांतली आमकां सर्वेस्परा सुवाड्यांतली आमकां निवा दोये करून जिवितांत सबस्के आमकां दिसुच्या सुखाक आनी आमच्या सुरमणरा जेजू क्रिस्ताचे अणेक आमी बोरभाशेन उतरेक तर आमकां तुज्या काकृतीन सूर पथकान सिटोय आनी सूर वखदांतली वाटाय. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोनपुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पथकांची न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्काल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिवन तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता राजभर उलयता सासणच्या सासनाक सुम्याची शांती सुद्दां तुमचे सेवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दियात. शिंगता ते म्हणजे जोटी आणि कास्ट्रान आसा पूण तशी काकती म्हणजे तुमी तशेंच करीक बोलाक नको ती. हो जण आसा जिवो जेजू जो आमकां जण एकल्याक आपल्याची कृपा ओतयत आसा आमचेर पूण आमचें आयतें मन आनी उक्तें काळीज मागता तशें जेवणां तुमी सगळीं हांगा सकल्यान ती सुभागी सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या कास्त्रान म्हाका बोलाकी म्हणची दी.
मोगला जेजू आमच्या काळजांनी तूं आयलाय म्हूण आमी तुका दिनवासता. अर्घां आनी मोहिमा तुका. तुज्या बरेपणान तुवें तुजी आवय आमची आवय करून दिली. तिच्या देण्या पासत तुका दिनवासता. तिचे मजतीन आमच्यो फामिली गोठ कर. तिच्या सांगातान मोगान आनी काल्तिकायेन मागणे करपाची कृपा आमकां फावो कर. मारये, सदांच तुज्या पावलांनी चल्ली. त्याच पावलांनी आमकां चलूंक आयती कर. तिच्या वयर ह्या दिसांनी केलोले नियाल आमी गोठ आमच्या काळजा मनान सांबाळूंक आनी तिका दिलोले पदवेक आमी मान दिवंक आमकां तुजी कृपा दी. जेजू, तुजे सारकी सदांच देव बापाक खंय म्हणोंक आमकां पवित्र आत्म्याचे देणे दी. अर्घां आनी मोहिमा तुका जेजू. उभी राहूया. प्रार्थूया. पृथ्वीच्या बापा, आयच्या दिसा जुळमोळी भाग्यन आंकवार मरिया अख्ख्या संवसाराचो बोर वासो आनी मनशाचे सुरमणीचे फांते म्हूण आमी वळखता. देखून दिनवाशी आनी संतोश भरीत काळजान तिचे बोरवी मनशा स्वयंबान आयलोल्या तुज्या पुताक उंड्या सोऱ्याच्या रुपान आमी घेतला. तिच्या आदारान जेजू क्रिस्ताक उतरेकून सोदूंक बाबार्थान ताका आपलो सोरवंडार म्हूण मानून घेवंक आनी ताच्या एकवटान सदांकाल जेवंक समेस मनशांक फावो कर म्हूण आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवे. मातशें बसुया. फादर मेवरीक तशेंच फादर एल्वीस आनी म्हज्या नांवान तुमकां सगल्यांक एक खुशाल बरी परब हांव दिता. हॅपी फीस्ट टू यू. सायबी मायन आमचेर आनी आमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घाला म्हूण आमी मागता. तशेंच आयज हांव दिनवासूंक सोदतां फादर एल्वीस. देवाची तोर आमकां परगुटले, बरे भाशेन समजून दिली ह्या पासत. तशेंच फादर मेवरीकाकूय विसांत सौभाग्यान वांटो घेतलो ह्या पासत. ह्याची परब आमकां समोरमूग आदार दिला रोज लुकास फेर्नांडीस. ताकाय बी आमचो दिनवास ताच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद मागता. तशेंच फ्लॉसी आमची भयण, तिच्या नांवान तिच्या कुटुंबान तिच्या नांवान आमच्या भुरग्यांक आयज स्नॅक्स दिला ह्या पासत. तशेंच शेफ पिटर आनी लुइजा ताणेंय बी सगल्यांक स्नॅक्स आनीक चाव दवरल्या. ती तुमकां भायर बँड स्टँडान मेळटली आनी भुरग्यांक आमी हांगासर कॉरिडोरान दितल्यो. पूण ताचे पयलीं एक ल्हानसो हांगासर एक प्रोग्राम आसा, तुमी रावचें. भूक लागले जाल्यार मातशें कंट्रोल करचें, कित्याक चड व्हडलो प्रोग्राम न्हू. जस्ट 10 मिनट्स आतांच रोखडोच आमी सुरू करतले. तशेंच हांव दिनवासता ह्या आख्ख्या नोवेनाक आमच्या भुरग्यांक ट्रेन केल्ली जावं वाजोवपाक कांतार करपाक एल्थिया एंड टेरल. तशेंच दुसऱ्यांनी जाणें भुरग्यांनी वाजयलां तांकांय बी कायलां तांकांय बी हांव थँक्यू म्हणटा. कित्याक देवान तुमकां एक गूण दिल्यात, तुमी देवाचेच मोहिमेक वावरूंक जाय, तेन्ना देव तुमचेर अदिकूच आशिर्वाद घालतलो. डेकोरेशन हे वयर आमकां लायट्यो
आनीक घातल्यात 2 जाणांनी ताणें नांव सांगिनाका म्हणलां सो तांकांय बी हांव दिनवासतां आनीक युथान आमकां हे ड्रिप्स घातल्यात वयर ताकाय बी थँक्यू म्हणटा. दर नोवेनाक आमचे PTA जे आसा ती आमकां कॅन्टीन हे पावटी पयलीच पावटी ताणें कॅन्टीन केला आनी जायतो भार ताणें घेतलो हे पासत सगळ्या PTA मेंबर्सांक ताका थँक्यू म्हणटा. हो फायदो जाला तो आमचेच दोतोनीच्या वावराक इगोजेच्या दर देवान तुमचेर आशिर्वाद घालूं. हांव केरीत भाशेन दिनवासतां कॉस्तांस हो आमचो भाव एकलो UK रावपी म्हजो इश्ट ताणें आयज भुरग्यांक कॅप्स स्पॉन्सर केल्यात. आतां कॅप्स आमी वांटतले. हांवें सांगलें कोण मिसाक आयल्या ताका म्हूण कित्याक आमी कॅमेराचेर चॅक केलां कोण दिसपुटी मिसाक येतलो तो तर हांव नांवां मागीर भायल्यान वाचतलें पूण दुसरे घोडये रडपाक लागत आमकां कॅप मेळना म्हूण ताका लागून सगल्यांक आमी कॅप वांटले. पूण आयज कोण आसात येयल्यान ताकाच आमी पयले दितले आनी दुसरी कोण येवंक ना तांणी म्हजे कडल्यान येवन वचची कॅपां. हांव केरीत भाशेन दिनवासतां आमचे कॅथेकिस्टांक कित्याक आख्खे नोव्हेंबर आनी आयज पासून जायती ताणें मांडावळ केल्या. प्रगती प्रेसिडेंट आनी ताचे काल एक्सको आनी दुसरी सगळीं कॅथेकिस्टान भार घेवन वावुरल्या जावं डेकोरेशन करपाक मिसाची लेटेस्ट जी भुरग्यांक ट्रेन करपाक सगल्यांक नांव काडिनासतना तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. देवान तुमचेर आशिर्वाद घालूं. हो भाव तुमी करतात जेजूचे पासत जेजू तुमचेर आशिर्वाद करतलो. हांव खरेंच दुखी जाता कित्याक भोव थोडीं भुरगीं दिश्टी पडटालीं नोवेनाच्या दिसांनी. बरें तुमी म्हणटा फादर ट्युशन आसलें पूण तुमकां फ्रायडे सावन हॉलिडे पडलोली. फ्रायडे सॅटर्डे कांय भुरगीं येवंक नात. हें नोवेन आसतना भुरग्यांचें आनीक जेन्ना तुमी नोवेनाक येता तेन्ना सायबी माय अदीकूच खुशाल जाता कित्याक आमी जाणा सायबी माय चड भुरग्यांचो मोग करता. तर हांव तुमकां हांगासर तापोवंक सोदिना पूण आवय बापूय विचारात कित्याक तुमी खंय चुकलीं तुमी चुकलीं वा तुमचीं भुरगीं चुकलीं मिसाक येवंक. हॉलिडे आनी कितें गेलें तुमी 2 दीस आसलीं घरा तुमकां गणेश हॉलिडे स्टार्ट जाल्ल्यो फ्रायडे सान कांय इस्लांक तुमी सांजेचें येवंक जातलें. कितें केलें तुमी जाणात. हांव तुमचेर फर्माळ मारिना पूण तुमी म्हाका न्हय पूण देवाक तुमी एका दिसाक जबाबदार जबाब दिवचो पडटलो. मागीर फाल्यां आनी परवां 2 दीस आमचे सिमनारींत आमी स्पोर्ट्स मेला आमचे तरणाटी घेवन येतात. आनीक हांव जाणा आयज काल भुरग्यांक स्पोर्ट्स कल्चर कांयच ना. तुमी पळयलां ऑलिंपिकाक 1 पासून गोल्ड मेळोंक ना आमचे इंडियेक इतलें पॉप्युलेशन आसा बिकॉज देर इज नो स्पोर्ट्स कल्चर. आनी आयज मोबायल मेळोन सारकें पाड पडलां स्पोर्ट्साचें कांयच भुरगीं करूंक सोदिनात. आनी हाका लागून आमच्या तोंड्यातांनी फाल्यां आनी पोरां 2 दीस सिमनारीन आमचे तुमकां स्पोर्ट्स घडोवन हाडला. टेबल टेनीस कॅरम फुटबॉल टाय ब्रेकर रिले रेस. तर मागता फाल्यां सकाळीं 9 वरांचेर सुरू जातलें. तुमकां स्नॅक्स जेवण आसतलें फाल्यां पूण परवां जेवण आसचें. परवां सांजेचे 3 सुरू जातलें. देखून मागता तुमी नांवां दिवंक कोणें नांवां दिवंक नात. 2 दिसूच येवचें. आनी भाशेन आमचे सिमनारींत जायती फॅसिलिटीज आसात. तुमी हे भाशेन आमी थंयसर येवन आमी स्पोर्ट्स खेळटले म्हूण आमी रावता. आवय बापायनी भुरग्यांक धाडचें म्हूण रावता. कांय कॉलोन्यो इगोजेच्यो गेल्या इतरा कलेक्शन जालां 10,320 रुपया. आनीक 14 तारखेर मिसाची मांडावळ करपाक इगो साफ करपाक फ्रेंड्स ऑफ जोझफ वाज आनी तशेंच अपोलिया फेर्नांडीस एंड फामील आगोस्तीन अल्मेडा एंड फामील टोनी फेर्नांडीस एंड फामील सेंट पेरपेता समुदाय मारात्री. पयले मीस सोनवाराचे सांजेचे मीस 6 वरांचेर मांडावळ करता सेंट पेरपेचे समुदाय मारात्री. आनी 15 आयताराचे 7 वरांचेर मांडावळ करता फ्रेंड्स ऑफ जोझफ वाज.
फुडल्या आयताराक आमी आपुण्याचो आयतार पळटाव आनी हाका लागून दुसरे मीस आसचे ना उगडासूचो दुसरे मीस 9:30 आसचे ना आमची भुरगीं सिमनारींत वेतल्या मिसाक 8:30 वरांचेर तुमी पावचे 9 वरांचेर मीस सुरू जातले आमी आख्खो वेळ सांजे पर्यंत सिमनारींत सारतले सिमनारीस आसा थंयसर तांचे बरोबर तांचे आपुण्या विशीं आनीक तांचे कडल्यान कितें शिकुया आनी हे वर्साक जेन्ना आमी आपुण्या बसत मागता तेन्ना मागुया आमचेय बी भुरगे वो चेडवां सिमनारीन तो कॉन्वॅन्टान जॉयन जावंक तर उगडासूचो 9:30 फुडल्या आयताराक मीस ना सिमनारींत मीस आसतलें फाल्यां आमची सायबीण सुरू जाता परतून आमी 9 लागून ब्रेक घेतलेलो 11 तारखेर लिटरची रायटींग कोर्स आसा सगळे एसोसिएशन आसा तांकां 6 ते 8 सांजेचे तुमकां मागता एसोसिएशन आसा तांणी ह्या कोर्सान वांटो घेवंक कित्याक तुमकां लिटरची बरोवपाक भोव सोंपें जातलें तशेंच आमच्या 14 तारखेर परब आसा सांत कुर्साची होली क्रॉस कुर्साची फुर्तावाडो हांगासर कॉपेल आसा थंयसर 5:30 वरांचेर मीस आसतलें तशेंच 14 तारखेर आमच्या भावाक लुड्स कॉन्सेसांव जुजे फेर्नांडीस हाच्या आत्म्याक म्हयन्याचे मीस 8 वरांचेर 17 ऑफीस बंद आसतलें इगोर्जीचें नेक्स्ट ट्यूजडे 17 इगोर्जीचें ऑफीस बंद आसतलें तशेंच सेंट माताय मॅथ्यू समुदाय मायना मानशे तांची परब 21 तारखेर 5:30 वरांची मीस मिशनरीज फॅमिलीज फॉर क्रायस्ट एक यूथ कॅम्प घडून हाडटात 3 दिसांक 2 राती 13 ते 20 वर्साच्या भुरग्यांक हांव जाणा आमच्या भुरग्यांनी नांवां दिल्यात तरी आनी कोणाक वचूंक जाय ताणें वेचें शाबेचीक स्कॉलांत हें जातलें इगोर्जेक आदार दिला 1000 एथेन फेर्नांडीस मारा तशेंच 7000 वेलविशर आनी 10,000 वेलविशर तुमकां देव बरें करूं म्हणटा जायते फावटी आमचे इगोर्जेच्यो तुमी जेन्ना मिसां करतात म्हयन्याची वर्साची ट्रेज आमची यूज करतात ट्रेज सर्वींग ट्रेज आनी कांय ट्रेज आमचे नाच जाल्यात मिस्टेकीन वयल्या जाल्यार हाडच्यो पोत्यो चोरून वयल्या जाल्यार तुमकां देव तुमचे रागार जातलो देखून पोत्यो हाडात कित्याक तुमी इगोर्जेक दिवपाक जाय न्हू इगोर्जेंतली वस्तू व्हरपाक जाय तशेंच ऑल्टर सर्वस ड्रेस आनी रिडर्स ड्रेस ना हांव नोको तुमी ती घरांत कित्याक तुमी घालपाक जाय जाल्यार ऑल्टर ड्रेस आनी रिडर्स ड्रेस तर कोणें चुकून वयलें जाल्यार मातशें हाडून दिवची आमची उणी जातात ताका लागून तर आतां एक ओस जी आमी फाल्यांत सुरू करतले दर 3 वरांचेर हांगासर आमचे मागणी आसतलें डिवायन मर्सी तर कोणाक येवंक जाय जाल्यार तांणी येवचें आमच्या कॉपेलांत ही आमी मागणी करतले कितें भाशेन तेस हो देवर आमी हो तेस करतले डिवायन मर्सी रोजरी फाल्यांत 3 वरांचेर कोणाक येवंक जाय ताणें येवचें आनी आतां मीस जाल्या उपरांत हांगासरूच आमी पयलीं केक कातरतले उपरांत ल्हानसो कार्यक्रम तुमीच रावचे बसून आनी उपरांत तुमकां स्नॅक्स आनीक चाव तशेंच भुरग्यांकूय बी स्नॅक्स आनी कॅप्स मेळटलीं उबी रावया सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं सर्वदा देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं वचून ह्या क्रिस्ताचे शांतीन कृपेचें जिवीत जिवंक तुमकां धाडटा सगळीं बराबर मागणें म्हणया देवा आमच्या बापा तुझ्या पवित्र आत्म्याक आमच्या फॅमिलीचेर येवन दे आमी तुजे लागीं रावता
पवित्र आत्म्याच्या आसण्यान आमच्या विकृतीच्या ल्हान क्रिस्ती समुदायो गोड जाव आनी तुटून आसलेल्या पापासाने गुंतून ताच्या एकवटान आनी वावरान क्रिस्ताक दाखल करूं आनी देव आपोवणे ताचे कल्याण उपसो आमी मागता. सुम्या जेसू आमकां पवित्र यादनीक आनी मोडवाशी दी. मिसाची भेट समरुंबूक ल्हानांक तुजे सोशी आदूंक बाबर्थाचो बाबार्थ ओदीक तिरावंक शिव वर्तमान सगळ्यांक परगटूंक पातक्यांक बसून उंड्या वरवीं ओतम्याची बूक मारूंक पिडेस्तांक आनी मरणाचे तोडेर आसुल्यांक बुजवून दिवंक तुजें राज आमचे मदें स्थापूंक. मारिया आमचे मायादनिकाची आवय आमचे पासून माग आनी आमकां उदीक पवित्र यादनीक आनी मोटवाशी जोडून घे. सांजां बातीस आमचे पासून विनोदी कर. आमीन. Santo Saint Jean,